पाटीदार फादर पिटर जांबा आसा आमी ताका कार्जनसन वेलकम करता आनी आमच्या मदेकार दुसरो आमचो धाकटो भाव फादर जॉन आल्बानो फर्नांडीस Senior Citizens Group फॉर्म जाला आनी जायतो बरो वावर करता. बरें म्हणल्यार आमच्या आर्चबिशपान कार्डिनल फेरांव आमकां 3 वर्सां वा 4 वर्सां आदीं फादरींक उलो मारलेलो सगळ्या फिरगोजांनी सिनियर सिटीजन्स ग्रूप आनी विडोज ग्रूप हे 2 ग्रूप फॉर्म करात आनी आमचे इगोर्जेन हे दोनूय ग्रूप आसात. त्या पासत म्हाका खुशालकाय भोगता. सिनियर सिटीजन्स ग्रूप फॉर्म करूंक जरी आमी हांवें फादर जॉनान चड हो वावर केलो ना विडोज ग्रूप फॉर्म करूंक हांवेंनूच इनिशिएटीव घेतली. ही इनिशिएटीव हो जमो तुमच्या कडल्यान आयलो. सो त्या पासत आमी उदीक खुशाल आनी आमी जाता ते भाशेन आमचो आदार सहकार तुमकां दिता. तुमी हो वावर फुडें व्हरतात हें पळोवन म्हाका अदीक खुशालकाय भोगता. सिटीजनांक बऱ्याक पडटा तसले फायद्याचे हे प्रोग्राम तुमी घडून हाडल्यात. हांव खुशाल जाता आनी म्हजो तुमकां सदांच आदार सहकार आसतलोच. ते आमचे इगोर्जेचो आनी हो जमो आनी वाडचो फुलचो तुमची सपनां हांवें म्हज्या भाव आयला आनी सांगलें ल्हानशी संभ्रमणी आमी करतात म्हणून तुमकां 3 वाजता हें एक्सपेक्ट करूं ना. आनी चडशे आमी जायते फावटी वर्सान 1-2 फावटी आमी येतात क्रिसमस सेलिब्रेशन आनी पिकनीक जाता तेन्ना. पूण तुमचे मदें येता तेन्ना एक जी एनर्जी जो वायब आसता तो डिफरंट. जायते फावटी भुरग्यां मदें बसून कन्नाट्या मदें असलो मेवचो ना बट जाय ती उमेद. तुमी घडये जाणटी जाय बट उमेद ती जाणटी जाय बसूंक ना. ती मात खूब भुरगीं उमेद आहा आनी हें तुमचें खाशेलेपण ताचे पासत आमी सदांच तुमकां आनी देवाक आमी दिनवासता तुमचे बरें येवन आमी अदीक भुरगे जावन पावतात आनी दुसरे साथीर म्हणटालो जें तुमी केलां तें खूब केलें. चुस्त केलें तें इतली फावो न्हय म्हाका. आमी सालते बेश्टेच साकर आमी जें कितें करूंक जाय तेंच आमी केलां तेंच करतले येयले आनी आमी गेले. तें आमी करूंकूच जाय. आमचो वावर जे देवान आपोवणी दिला तें खूब व्हडलें आमकां देवान आपयला आनी देवान पाठयला. सो ऑर्डिनेशनाक ब्रीथ हांवें दिसून कळलेलो मोगान आपयला गवडी जावन पाठयला. हांगासरूय 4 वर्सां पयलीं आपयलो. आतां वचपाचो वेळ म्हजो. तुमकां सगळ्यांक दिनवासता अदी करून तुमचो हांसो तुमचें बरेंपण सदांच आमचे बरोबर आसलें. अधिकाराकूय दिनवासता सदांच आमचे मदें बरेंपण आसलें. ताचे पासत देवाक म्हणल्यार पादिगार कसो जावन येवचो म्हणून आमकां कडेन पादिगार जावन पावतलो सिनियर सिटीजन तुमचे भशेन हांगासर रूम वयर आसा चलोवन खातीर अंडरस्टार कसो एक घडये तुमचे बरें. आपण सांगले की हे घडून हाडला पळय बार्ला सिनियर सिटीजन आमी तेचे विशीं आपणाची खोशी दाखयली आनी हे घडये कोणाचे तोकलेन येयले कोण जाणा. देवान आमचे तोकलेन घातलें आमकांय दिसलें 4 जाणांक घेवन आमी फुडाकार घेवन तुमचें एसोसिएशन आमचें एसोसिएशन फॉर्म करचें आनी आमी तें रेजिस्टर केलें. आनी त्या प्रमाणे आमी आमच्या म्हयन्याचे एक्टिविटी करतात. आनी आयज पळय एटेंडन्स पळोवन तुमची 100% which I expected तुमी दाखयली हो मोग आयज खरेंच बरें दिसलें. तशेंच हो प्रोग्राम बरे भाशेन घडून हाडलो. हाका आमचे
कॉस्मिन फ्रांसीस आणि तुम्ही सगळ्यांनी हातभार लायलो आणि हो सक्सेसफूल घडोवन हाडलो. तातूंत फादर गामा फादर जॉन हे आमचे आयचे केली की तांच्यांनी दोन उतरां आपणाची एक्सप्रेस केली आनी तुमकां उर्बेन दवरली. कित्याक फाल्यां कोण आसता तो कोणाच्यान सांगूंक जायना. अशें हे करून पळय आमी दवरलां तें फुडें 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 वचपाचें. हे म्हणून दोन उतरां